तुज्या हातान घालता म्हजो ओतमो. सोम्या जेजून सोंसलोले कोश्ट आनी मरण आमच्या जिवितान आयलोल्या आनी येतोल्या कोश्टांक आनी मरणांक एक बोलादीक हातियार आनी पोरजोलीत देख जावन आसा. सोम्या जेजूचे कोश्ट आमच्या कोश्टांक स्फूर्ती, धीर आनी आदार जावन आसात. आयज पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाचो शुक्रार समारंभता. आयचे हे समारंभेंत 3 भाग आसात. पयलो भाग शब्दाचो सेवादोर, दुसरो भाग पवित्र खुर्साची बोजोन आनी तिसरो भाग कम्युनियन. जेजूची उतरां आमच्या कोश्टांक धीर आनी बोल जातात. जेजूचो खुरीस आमच्या खुर्सांक शक्ती फावो करता आनी जेजूची कूड आनी रगत आमच्या निर्शेल्ल्या आनी बोल नासलेल्या कुडीक नवे घोटायेन बोत्ता. पूण जायते पावटी आमचे मनीस असोक्तायेक लागून आमच्या कोश्टा वेळार ताच्या उतराचे घोटायेन वाडूंक, ताच्या खुर्साचेर नदर दवरून चलूंक आनी ताच्या कुडी रक्ताच्या बोलान गोट जावंक आमी चुकल्यान. ह्या वेळार आमचे असोक्त मनशाल सोयम दोळ्या मुखार दवरून सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर नियाल करून आमी सगळीं देवाची असोक्त भुरगीं म्हूण वळखून घेवया. आनी ह्या वेळार आमचे यादनीक आनी प्रधान सेवक येवन सोरपोट पडटात तांच्या सांगाता ओगेपणीन आमचे कोश्ट आनी जिविताचे असोक सोयम बापाक ओंपुया. प्रार्थूया. सर्वेस्परा, तुजे कोनवाळ्याचो उगडास दवर आनी जांचे खातीर क्रिस्ता तुज्या पुतान आपलें रगत वारोवन पास्कांचो गुट स्थापून दवरलो, त्या तुज्या सेवकांक सासणीक राखणेन पवित्र कर.
तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. बसुया. पयलो भाग शब्दाचो सेवाधर्म. आतां आयच्या सेवाधर्माचो पयलो भाग सुरू जाता तो म्हणल्यार शब्दाचो सेवाधर्म. ह्या वेळार आमी देवाच्या उतराच्या उजवाडान सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर बारीकसायेन नियाल करतले हांव. आयचें पयलें वाचप कोश्टवतल्या चाकरांचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून त्या कोश्टवतल्या चाकराचें कोश्ट मरण निर्फळ जावचें ना म्हूण ही बोरवाशाची खबर इजायस प्रवादी सांगता. दुसऱ्या वाचपान जेजून देवाचे खोशे प्रमाणे कोश्टा मरणांक मोगान वेंग मारली आनी जिवितान आयलोल्या कोश्टा मरणाचेर जैत वेले म्हूण ही बोरवाशाची खबर दिता. आनी बागेवन जो हांव सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या इतिहासाची खबर सांगून सोम्या जेजून कोश्टा मरणांक बोरवाशान फुडो केलो म्हूण सांगता. ही आयची सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाची वाचपां भोक्तीन आयकुया. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. पळयात, म्हज्या चाकराक सूख बाग मेळटलें. हांव ताका उबारतलों, ताका वयर काडटलों, ताका बोव ओडतो करतलों. मनशाचें रूप ताका नासलें, नदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जालो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक तोटाक जातालो. ताचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावताले, कित्याक कदींच सांगूंक नासलोली गोडणी ते पडयतले आनी कदींच आयकूंक नासलोली वोस ते देखतले. आमी आयकलें तें कोण सोत मांदीत आनी सर्वेस्पराचें बोड कोणाक कोडीत जाला. आमचे मुखार मुडांतलो उपजल्ल्या फांट्या सारको तो वाडलो. सुके कोड्डी जमनींतल्यान पाडा सारको आमी ताका देखलो. ताका सोबिताय ना, जुरोपाय ना. आमचे दोळे ओड्डून काडपाक ताका कसलेंच सुरेपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोग भोगतलो, जाचे मुखार आमी तोंड धांपतले तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करता, कोणूच ताका लेख ना. खरेंच म्हटल्यार आमचे कोश्ट दोग ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो, देवान कास्त लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतले. खरेंच म्हटल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विडलो. आमच्या पातकांच्या भारान तो चिड्डलो. ताचेर कास्त पडल्यात तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाये पेकले. आमी सोगलीं शेडया भाशेन जोडी मोडी शिपडोन गेल्या. जण एकल्यान आपआपली वाट धरली आनी आमा सोमेस्तांच्या पातकांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तेन ताका वागयलो आसतना ताणें
काल्तिकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उकडूंकूच ना. मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तास्तोल्या मुखार ओगीच रावता तशीच ताचेय तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन आनी जोट्टी करून ताका दवरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत? ओय, जिव्या मनशाच्या प्रितिमेवेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मोन्नाची कास्त लायली. नोश्ट्या मनशा मदें ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मदें ताका फोंड उकडून दिलो. पूण खरेंच म्हटल्यार ताणें कदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतर केन्नाच भायर सरूंक ना. कोश्टा दोगदांनी ताका चिड्डूंक सोर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आवक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उद्देशी सोर्वेस्पराची कुशी शात्ती पावतली. ताच्या ओतम्याचे व्हडवडे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवंक तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टा दोगदां वरवीं म्हजो चाकोर तांकां पुण्यवंत करतलो. देखून हांव उरपंजीक ताचे सुवादीन करतलो आनी जैताचें इनाम तो पदवेदारां मदें वांटतलो. कित्याक ताणें आपकुशेन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका दवरलो. आनी त्या वेळार सगल्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्यां पासत विनोती करीत आसलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचें वळखार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावन जातलो. बापा तुझ्याच हातान घालता म्हजो आत्मो. सगळीं गावया. तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सर्वेस्परा हांव तुका शरणा येता. म्हाका कदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवना. सर्वेस्परा विश्वासी देवा. जबाब. तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो. दुस्मान सगळे कोत्ता म्हजो तिरस्कार. शेजऱ्यांक जाला केडण्याचो माल. म्हाका पळोवन म्हाज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता.
वाटेर म्हजी सावळी दिश्टी पडना फुडें सोगली खूस मारता जोशी मेल्ल्यांक विसरता तसो म्हाका मरणांतलो भायर घालो कोयल्या कुड्ड्या भाशेन म्हाका कोनशाक उडयलो जबाब पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयून आसा तूच म्हजो देव होच म्हज्या काळजाचो उल्हास तुज्या हातान आसा म्हजें जिवीत म्हाका पिडापीट दितोल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार सबाब तुझें दर्शन म्हाका दिवन तुझ्या चाकरांक सोदूस बरीत कोर तुझ्या माये मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचे काळीज गोड दोरा आमचो जबाब हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप भावां भयणांनो आमी उत्साहता तो भावार्थ तीर सांबाळुया कारण सरगार कूद देव अजीर पावलात तसले उत्तम वर्त महायाज्ञीक आमकां आसा तो जेजू देवाचो पूत आमच्यो अस्कोतायो ताका लागोनात तसल्यो आमचो महायाज्ञीक न्हय ताणें पातक करूंक ना खरें तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिन्सांच्या ताळण्या कोश्ट ताची परिक्षा जाली तर विस्वासान कुरपेच्या श्वासना लागीं सरुया तोय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी उडक्यो गळून दुखां गळून आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणें आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां वरवीं कालतेपणान कितें तें तो शिंकलो आनी बापान ताका संपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक कालती आसलेल्या सगल्यांक सरवणेचें कारण जालो सर्वेस्पराचें उतर उद्गाराक सगळीं उबीं रावया मरप पर्यान कुर्सार मरप पर्यान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें जुवां पोरमोणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मोन्नाचो इतिहास
जेजून आपल्या शिसा सांगाती केद्रोन वाळाचे पोलतोडी केलो. थंय एक बाग आसली. तातून तो आपल्या शिसां बरोबर भितर सरलो. गातकी जुदास हो जागो वळखतालो, कित्याक सोबार पावटी जेजू थंय आपल्या शिसां बरोबर वचो. जुदास एक पोलतोण आनी मुखेल यादनिकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलोल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवत्यो, उजवाड्यो आनी हातयारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगळें जाणो जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हळें, तुमी कोणाक सोदतात? तांणी ताका जबाब दिलो. नाजारेथच्या जेजूक. जेजून तांकां म्हळें, हांव तो. गातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हळें तेन्ना ते पाटी सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी कोणाक सोदतात? आनी तांणी म्हळें, नाजारेथच्या जेजूक. जेजून पोत्तीपाड केलो. तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हणटोच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचून दी. अशें ताणें म्हणलोलें तें उतर घोडोवन येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिल्याय तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. सिमांव पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली. ती ताणें भायर काडली आनी परम यादनिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. त्या चाकराचें नांव मालकू. जेजून पेद्रूक म्हळें, तुजी तोरसाद पोत्यांत घाल. बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पियोवचो ना. पोलतोणेन तिच्या सरदारान आनी सुदैवाच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साच्या परम यादनिकाचो सासरो आसलो. पोरचे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण सुदैवांक बूद दिल्ली तो होच कायफास. सिमांव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस परम यादनिकाचे ओळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो परम यादनिकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. परम यादनिकाचे ओळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या शिसान दार राखणे कडेन उतर घालें आनी पेद्रूक भितर काडलो. दार राखणेन पेद्रूक म्हळें, तुमी ह्या मनशाच्या शिसांतलो न्हय? ताणें म्हळें, हांव न्हय. इतले म्हणसर हिंव काताले देखून कोळशाचो दोगटो केल्लो ताचे भोंवती रावून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांची सांगाती आसलो आनी शेकतालो. परम यादनीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसां आनी शिकोवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो, सोत्तेन हांव सोबे माजार उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगलो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकवण दिल्या. गुप्ती हांव कितेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकलां तांचे लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार. हांवें सांगलां तें ती बरी जाणत. ताणें अशें म्हणना फुडें थंय आसलोल्या एका चौकीदारान जेजूचेर थापट मारलें आनी म्हळें, महायाज्ञिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांकडें जाल्यार ताची गोवाय दी. पूण जर तर हांव उलयलां तें सारकें, कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना आनासान ताका बांदून कायफास महायाज्ञिकागेर पाठयलो. सिमांव पेद्रू आजून थंय आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हळें, तुवें तांच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हळें. हांव न्हय. परम याज्ञिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हळें, अरे, हांवें तुका ताचे बरोबर बागेंत पळोवंक ना रे?
हो चाकोर पेद्रून कान कातरलोलो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनीक एक पावट ना मुडे आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातूच तांणी कायफासागेर तावन जेजूक नितीश शाळेंत व्हेलो. आपूण बाटोना जावंक पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीश शाळेंत भितर गेले नात. देखून पिलातान आपुणूच तांचेशी भायर येवन मुडे, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव कोत्तात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्टो न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचें नासलें. पिलातान तांकां मुडे, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे समृद्धी प्रमाणे ताची नीत करात. सुदैवानी ताका मुडे, कोणाचेरूच मरणाचें परमण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जे जेजून सांगून दवरलोले ते खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्या नितीश शाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका मुडे, तूं जुदेवाचो राजा? जेजून पोत्तीपाड केलो. हे तूं तुजेच ओस्तोंकी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान मुडे, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून पोत्तीपाड केलो. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातान पडोना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगा सरलें न्हय. पिलातान ताका मुडे, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मला, ह्याच पासत संवसारांत आयला स्वताक गोवाय दिवंक. जी कोण सत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका मुडे, सत म्हणजे कितें? अशें उलोवन पिलात नव्यान सुदैवा सोशी भायर वचून तांकां मुडे, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना. पूण पास्काचे समयार तुमचे विनवणेक कान दिवंक हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परत बोब मारून मुडे, हाका न्हय, बाराबासाक सोड. बाराबास म्हणल्यार एक पुंड आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोन मारूंक लायले. शिपायांनी कांट्याचो एक मुकुट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबडे आंगडे न्हेसयले. ते ताचेशी येवन म्हणटाले, नोमान जुदेवाच्या राजा. आनी ताचेर थापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां मुडे, पळयात, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळो ना म्हूण तुमकां कळून येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो कांट्याचो मुकुट आनी ते जांबडे आंगडे घालून आसलो तसोच जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां मुडे, पळयात, हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल याज्ञिकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली. ताका कुसार मार, ताका कुसार मार. पिलातान तांकां मुडे, तुमीच ताका व्हरात आनी कुसार मारात. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना. सुदैवानी ताका पोर्तीपाड केलो. आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणे ताका मरण फावो, कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. ही उतरां आयकली तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. परत नितीश शाळेंत वचून ताणें विचारलें, तूं खुंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासत पिलातान ताका मुडे, तूं म्हजे कडेन उलयनाय? तुका सोडूंक आनी तुका कुसार मारूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकलोय? जेजून ताका पोर्तीपाड केलो. ती तुका वयर थावन दिवंक नासली जाल्यार म्हजे तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातान दिला ताका अदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घोडये मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण सुदैवानी बोब मारली. ह्या मनशाक सोडची जाल्यार
तूं शेजाऱ्याचो इश्ट न्हय. आपूण राजा म्हणटा तो मनीस शेजाऱ्याचो दुस्मान. पिलातान ही उतरां आयकली तेन्ना ताणें जेसूक भायर हाडलो आनी चिरेबंदी हेब्रेव भाशेन गाबाता म्हणटा ते सुवातेर आपूण निती सोदरेर बसलो. तो दीस पास्कांचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार 2 जाल्लो. पिलातान सुदैवांक म्हळें, पळयात, हो आसा तुमचो राजा. ते आरडूंक लागले. ताका नाच कोर, ताका नाच कोर, ताका कुस्सार मार. पिलातान तांकां म्हळें, तुमच्या राजाक हांव कुस्सार मारूं? मुखेल याज्ञिकांनी जबाब दिलो, शेजाऱ्या बगोर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका खुर्सार मारूंक पिलातान जेसूक तांच्या ताब्यांत केलो. तांणी जेसूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो खुरीस घेवन कोट्ट्याच्या म्हणलोल्या जाग्यार वचूंक गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हेब्रेव भाशेन गोलगोता. तुय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक तांणी खुर्सार खिळायले. जेसूक मोदें आनी त्या दोगांक ताचे एके कुशीक. पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो खुर्सा वयर घालो. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें, नासरेतकार जेसू सुदैवाचो राजा. जेसू खुर्सार मारलो ती स्वात शारा लागीं आसली देखून जायत्या सुदैवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हेब्रेव, लातीन आनी ग्रीक भासांनी बरयलोलो. तेन्ना सुदैवांनी मुखेल याज्ञिकांनी पिलाताक म्हळें, जुदेवाचो राजा अशें बरोव नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवाचो राजा म्हणटालो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेसूक खुर्सार खिळायतूच शिपायांनी ताची आंगोस्त्रां घेतली आनी तांचे 4 वांटे केले. 2 शिपायाक 1 वांटो. तशेंच ताचे आंगलें घेतलें. आंगल्याक शिवण नासली. तें वयर सावन सकयल एक सारकें विणलोलें. त्या पासत तांणी एकामेकाक म्हळें, आमी तें पिंचें न्हय, पूण सोर्ती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे पोरी पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां घडोवन आयली. तांणी म्हजी आंगोस्त्रां आपणा मोदें वांटली आनी म्हज्या आंगल्याचेर सोरती घाल्यो. अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लेओफासाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसतल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेसून आवयक म्हळें, ओस्तोरे, ओ तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ई तुजी आवय. आनी त्या वेळार जावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळे सोंपातले म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक सोपुर्णायेन खरें जावचे खातीर जेसून म्हळें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोले 2 दूड थंय आसले. तांणी शिरक्यान बुडयलोले एक आलोंबे बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेसून म्हळें, सोंपाडलें. आनी तकली बागावन ताणें प्राण सोडलो. हांगा दिवी मोडची आनी थोडो वेळ ओगी रावची. उबी रावया. तो तयारेचो दीस आसलो आनी किरीत दोबाच्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी खुर्सार उरोना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण सुदैवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेसू बरोबर खुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेसूशी पावतूच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात.
पूण एका शिपायान एक भालो घेवन ताची कूस विधली आनी रोखडेंच रोगोत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलां ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवायकी दिल्या. ताची गोवायकी खोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक पूण हाड मोडची नात. हें उतर खरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, आसपास विदलोल्याक ती पळयतली. हाचे उपरांत आरिमातेयाचो जुसे जेजूचो शीस पूण सुदैवाचे भिरांतेन गुप्ती रावलोलो हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागलें. पिलातान रोजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली आनी निकोदेम जेजूशी पयली रातचो आयलोलो तो सुमार 100 रात गोनरोसाची आनी मुसांबराची मिसळणी घेवन आयलो. ताणी जेजूची कूड घेतली आनी सुदैवाचे निकीपिण्याचे रिती प्रमाणे परमोळ लावन ती ओलिनी गुटलायली. ताका कुर्सार मारलोलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली. तो सुदैवाचे तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून ताणी जेजूक थंय घालो. सगलीं बसूया. मोगाच्या बहीण भावांनो, आयज आमी जेजूच्या कोश्टा मरणाचो शुक्रार आमी समोरपता आनी हेच्या समोरपणेचो सेवा धर्माचो विशय बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. आनी अशें म्हणून जेजू आपलो निमाणो स्वास वा आपलो प्राण सोडटा आनी जेजू कुर्सार मरता. म्हजे बहीण भावांनो, ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्तालो तेन्ना म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या कुटुंबांत घडलेली घडणी. गेल्या त्या वर्साक मायाच्या म्हयन्यांत म्हजे धाकटे भयणीचो घोव सोंपलो. म्हाका 3 भयण्यो, तिगूय लग्न जाल्ली आनीक 4 वर्सां लग्न जाल्यार जाल्ली आनीक ताका 2 वर्सांचो भुरगो आसा. आनी गेल्या त्या वर्साक अकस्मात ताचो घरकार सोंपलो. सॅटर्डे तो UK वचपाचो आसलो. सगळीं तयारी केल्ली. दोतोराक सोमारा दिसाक मेळूंक तो गेलो आनीक थंयसर ताची पिडा जाली आनी दोतोरान ताका हॉस्पिटलांत दवरलो आनीक सोनवाराक जो UK वचपाचो आसलो त्या दिसाक ताचें मरण जालें. आनीक हें घडलें तेन्ना भयण रडटाली, रातची न्हिदो नासली आनीक मॅसेज्यो धाडीत रावताली. कित्याक देवान म्हाका हें केलें, कित्याक देवान म्हज्या घरकाराक आपोवन व्हेलो, कितलो म्हजो घरकार मोग कोत्तालो, कितली म्हजी आपुरबाय कोत्तालो, सगळें म्हाका दितालो आनी हांवूय म्हज्या घरकाराचो खूब मोग कोत्ताली. हांवूय केन्ना ताका कांयच उणें करिनासली. भुरग्याचे सोबेन तो मोग आनी आपुरबाय दाखयतालो. कित्याक? आनी हे प्रश्न कोत्तालो तेन्ना ते प्रश्न म्हाका कोत्ताले तेन्ना ताका जबाब दिवंक म्हाका कोण जातालें. कितें सांगतलो, कशे तरेन समजायतलो. पूण एकूच ताका सांगलें, जर तर तुवें घेवन रावली आनी तेंच परतून चिंतीत रावलें जाल्यार तुजें जिवीत अदीक कश्टाचें जातलें, अदीक दुखाचें जातलें आनीक जी शांती तुका जाय, जी कुशालकाय तुका जाय
ती मेळची ना. आनी देखूनच हांवें ताका सांगलें 2 दिसाक तुजे ते मनांत येता ते सगळें देवाच्या हातांत घाल. देवाचीच कशी म्हूण मानून घे आनीक देव तुका सांगचो ना, देव वाट दाखयतलो. मजबूत मानून जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात आनी थोडे फावटी जे प्रस्न आमच्या मनांत येतात, ज्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत घडटात ताका जबाब आसना. गरज आसा जेजू भाशेन आमचें जण एकल्याचें जिवीत, जेजू भाशेन आमचें जण एकल्याचें मन आनी काळीज जावं. जेजू कुर्सार उमकळटालो, जेजू जाणा आपलो मरणाचो वेळ पावलो. माथ्यार कांट्याचो मुकूट आसा, रगत व्हांवता, कुडीक सगळें रगत व्हांवता, आख्खो वळवळटा, कश्टवता. आनी असल्या वेळार आपलो वेळ लागीं पावलो म्हूण जेजू मागणें कोत्ता. जी उतरां जेजून उचारली ती एक विस्वासाची मागणी जावन आसा. जेजून जी उतरां उचारली ती आपलें समर्पण देवाच्या हातांत, आपल्या बापाच्या हातांत करपाची मागणी जावन आसा. मजबूत मानू हेच उतरांतल्यान हो आमचो नियाळ आमी फुडें व्हरुया. पयली वस जेन्ना जेजू कुर्सार उमकळटालो तेन्ना आनी आपलो वेळ पावलो ताणें म्हणलें, बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. ही मजबूत मानू पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां जावन आसात. आनी उतरां आमकां स्तोत्र 31 हांगासर मेवतात. आनीक हीच पवित्र पुस्तकांची देवाचीच उतरां घेवन हे मागणी करून जेजू आपलो आत्मो आपल्या बापाच्या हातांत घालता. जुदेवाचे चाली प्रमाणे तांची परंपरा आसली की 2 दिसाक रातची मागणी करूं आनी हें तांचें रातचें मागणें जावन आसलें. स्तोत्र 31 बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. आनी मजबूत मानू आवय बापायनी हे मागणी आपल्या भुरग्यांक शिकोवंक जाय आसलें. आनीक न्हिदोंक वेचे आदीं 2 दिसाक ही भुरगीं हे मागणें म्हणून रातचे मागणें म्हणून न्हिदोंक वेतालीं. एके भाशेन विसव घेवचे आदीं आपलें आख्खें जिवीत देवाच्या हातांत ती घालतालीं. आनी हेंच कितें जेजू कुर्सार उमकळटा तेन्ना आनी आपलो वेळ पावलो तेन्ना हेच मागणी करता. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां वापरून जे ल्हानपणी तो शिकून आयलेले मागणे तेच मागणे कुर्सार रावन तो म्हणटा, बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. दुसरी गोश्ट मजबूत मानू आमकां नियाळूक मेवता ती म्हणल्यार बापा म्हणटा तो, फादर. पयलीं आमी पळयता पावटी जेजू म्हणटा, देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलय. आनी उपरांत जेजू म्हणटा, बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. गोडेक मजबूत मानू जेन्ना कोश्ट आनी वळवळे पडटाले तेन्ना हेचो मनीस कसो ताच्या तोंडांतल्यान देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलय ही गोडेक आयली आसतली. पूण तो आपलो बाप, दॅट्स रिलेशनशीप, संबंद आसा. आनी हो संबंद हे रिलेशनशीप आसा तें देव विसरोना, जेजू विसरोना. आनी देखूनच जेजू म्हणटा, बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तिसरी गोश्ट मजबूत मानू जेजू आपलो आत्मो कोणाच्या हातांत घालता, बापाच्या हातांत. हात मजबूत मानू हँड्स. पवित्र पुस्तकांत देवाचो हात प्रोटेक्शन कुणायता, प्रोटेक्शन सुरक्षा दितलो. देवाचो हात कुणायता पदवी आसलेलो आनी देवाचो हात कुणायता काळजी घेतलो. सगळे भाशेन जेजू आपलो आत्मो आपलें जिवीत आपल्या बापाच्या हातांत घेता. कित्याक तो जाणा आपलो बाप आपली काळजी घेतलो, आपलो बाप आपणाक सुरक्षा दितलो, आपलो बाप आपलो फुडार सांबाळटलो. सो जेन्ना जेजू म्हणटा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो तेन्ना जेजू आपलें जिवीत
आपलो निमाणो सुस्कार, आपले कोश्ट आनी आपलो फुडार आपल्या बापाच्या हातांत घालता. निमाणे सुवातेर मोज पयलीं मानू जेजू आपलेच खोशेन आपलो आत्मो बापाच्या हातांत घालता. आनी ह्या भाशेन आपलो आत्मो बापाच्या हातांत घालून आमकां सगल्यांक देवाची मोगाची वेंग उक्ती कोत्ता. हे स्वर्गीचे राज आमकां फाव कोत्ता. आमकां सगल्या पातकांतली आमकां मेकळी कोत्ता आनी आपल्या बापाचें बरेपण आमकां अणभवूंक दिता. तर म्हज भयण मानू जेजू मोत्ता तेन्ना लेगून ताणें मागणें केलें. आनी कशे तरेन मागणें केलें? पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां वापरून. आनी मागणें कसलें जावन आसलें? आपल्या बापाचेर विस्वास दवरतलें मागणें. कित्याक ताच्या जिवितांत कोश्ट आसलें, दूख आसलें आनी तो मोरचो आसलो. पूण तरी आसतना आपल्या बापाचेर तो विस्वास दवरता आनी आपलें आख्खें जिवीत बापाच्या हातांत घालता. म्हजे भयण मानू, आज आमच्या जिवितांत जायत्यो वस्तू घडटात, जावं आमच्या कुटुंबांत वस्तू घडटात. आनी हांव म्हणटालो एके फावटी ज्यो वस्तू घडटात त्यो कंट्रोल करूंक आमच्या हातांत ना. एके फावटी जे प्रश्न आमच्या मनांत येतात त्या प्रश्नाचो आमकां जबाब मेळना. पूण गरज आसा जेजू भाशेन आमचें जिवीत आमी देवाच्या हातांत घालूंक. जावं आमचे कोश्ट आसात तेन्ना आमी म्हणूंक जाय, बापा हे म्हजे कोश्ट हांव तुज्या हातांत घालता. बापा हे म्हज्या भुरग्यांक हांव तुज्या हातांत घालता. बापा हे म्हज्या जिवितांत पिडा आसा ती हांव तुज्या हातांत घालता. आनी असलें विस्वासाचें आनीक सरेंडर करपाचें आमचें जर मागणें जालें जाल्यार म्हजे भयण मानू मनाची काळजाची शांती आसतली आनी दुबाविणें जो देव आमचे बराबर आसा, देवाचो जो हात आमचेर आसा, देवाची जी सुरक्षा आमकां मेवता, देवाची जी कृपा आनी बळ आमकां मेवता ती आमी आमच्या जिवितांत अणभवूंक पावतले आनी देवाचोच सांगात, देवाचोच आदार घेवंक आमी आमची पावलां मारूंक पावतले. फुडार देवाच्या हातांत आसा आनी देव जाणा आमचो फुडार कितें तो आनी कसो तो घडोवन हाडूंक जाय. फक्त हांवें म्हजें जिवीत जेजू भाशेन देवाच्या हातांत घालून ताचेर विस्वास दवरून आनीक भावार्थान ही आमच्या जिविताची पावलां मारची गरज आसा. तो हीच कृपा हेंच बळ आमकां सण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. जेजू मागण्याचो मनीस. आपल्या शिसांक ताणें मागणें करूंक शिकयलें. जेजूचें व्हडल्यांतलें व्हडलें मागणें जालें. बापा ती सगळीं एक जावं. आयज हें आमच्या सोम्या जेजूचें मागणें मनान दवरून आमी सगळीं सोर गोरजां खातीर प्रार्थन बापा लागीं मागतले. हांव आमचो यादनेक भाव सोबार गोरजो आमचे मुखार दवरतलो आनी माग म्हूण आमकां उलो करतलो. आमी ह्या पवित्र सभेच्या गरजां पासत ओगेपणान मागुया. ह्यो गरजो साकार जावंक सोबार आडकोली आसात. ह्या आडकोलींतली आनी पवित्र सभा आनी क्रिस्ती भावार्थी सोंसतल्या सगल्या कश्टांतली सुटका फावो कर म्हूण ह्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. सगलीं उबी रावया. पवित्र सोबे पासत भोव प्रितीच्यानो देवाचे पवित्र सोबेक आमचो देव आनी सोमी शांती दिवं, राखूं आनी आख्ख्या संवसारांत एकवटान सांबाळूं. तशेंच
सवस्कायेची आनी शांतीची जीण जिवन सोर पोदेदार देवा बापाक मोहिमा दिवंक तो आमकां फावो करूं म्हूण मागुया. ओगेपणान मागणी करुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ता थंय तुवें सगळ्या पुरजांक तुजी मोहिमा उक्तापी केली. तुज्या काकलुतीच्या कर्तुत्वांचो उगडास कर. अशी आख्खे पृथ्वीर विस्तारलोली तुजी पवित्र सभा तुजें नांव विचारूंक थीर भावार्थान सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. बागिवोन बापा पासत लियो 14व्या आमच्या बागियोन बापाक आमच्या देवान आनी सोम्यान धर्म उद्योक्षाचे वर्गांत विचून काडला. ताणें देवाचे पवित्र पोरचेक चलोवंक ताका आपले पवित्र सोबे खातीर सुरक्षीत आनी सोर वायटातावन मेकळो दवरूंक मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, तुज्या हुकुमाचेर सगळें थारलां. आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी आनी आमचे खातीर विचून काडलोल्या बागेवन बापाक तुजे दोयाळायेन सांबाळ. अशें तूं चलयताय ती तुजी क्रिस्ती पोरजा त्याच वडिला खाल भावार्थाच्या पुण्यांनी वाडूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. सगळ्या संस्कारांनी घेतलोल्या आनी भावार्थ्यांच्या वर्गां पासत फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव आमच्या गवडी बापा आनी सिम्याव पुरिफिकासांव फेर्नांदीस आमच्या आदारी गवडी बापा, सगळ्या धर्मोद्योक्षां याज्ञिकां पवित्र सोबेच्या प्रधान सेवकां आनी सगळ्या भावार्थ्यां पासत मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र सोबेची आख्खी कूड तूं पवित्र करताय आनी चलयताय. तुजे कृपेच्या देण्यान सगळ्यांनी विस्वासपणी तुजी सेवा करूंक तुज्या मुनियाऱ्या खातीर केलोली मागणी आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. 9 शिसां पासत 9 शिसां पासत आमचो देव आनी सोमी तांचे खोल काळसा मनाचे कान आनी काकृतीची दारां उक्तीं करून अशे नव्या जल्माच्या उदकांनी सगळ्या पातकाचे बोगसणे घेवन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता सोबे ती एकवटलोली जावं म्हूण मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तुजे पवित्र सोबेक सदांच नवी भुरगीं दिवन तिका तूं फळाबरीत करताय. 9 शिसांचो भावार्थ आनी गिन्यान वाडय. अशें पवित्र स्नानाचे जोरींत नव्यान जल्मून तांकांय तुज्या आपणायलोलीं भुरगीं कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. क्रिस्तांवांच्या एकवटा पासत आमच्या देवान आनी सोम्यान क्रिस्ताक सोत मानतात त्या सोर भावा भयणीक सोत जेवून एकेच पवित्र सोबेंत एकठावंक आनी सांबाळूंक मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, शिपडलोल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या इंडाचेर तुजी मोवाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानान संस्कारलोल्यांक एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रिती मोगाच्या बांदपासांनी एकठांय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. जुदेव पोरचे पासत सर्वेस्पोर आमचो देव जुदेव पोरचे लागीं पयलो उलयल्लो. तो तिका आपणाच्या नांवाच्या मोगान वाडूं
आनी कोराराच्या विस्वाशीपणान सांबाळो म्हूण मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक तुवें बासावण्यो केल्यो. तुजे पवित्र सोबेचे मागणे दोयेलायेन आयक. पोरवीं तुवें तुजी करून घेतलोले पुर्जेक सुरवणीचे बोर्तेक पावूंक फावो जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. क्रिस्ताक सोत मानिनात तांचे पासत. क्रिस्ताक सोत मानिनात तांणी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान सोडवणेचे वाटेन प्रवेश करूंक तांचे पासत मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ताचेर बावाट उचारिनात, पूण तुजे मुखार साद्या काळजान चलतात ती स्वताच्या उजवाडाक पावूं आनी आमी एकामेकाच्या मोगान सदांकाल वाडूं. तुज्या जिविताचो गूट सुपूर्णायेन समजून घेवन ह्या संवसारांत तुज्या मोगाचे ओदीक खरे साक्षी जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. देवाक सोत मानिनात तांचे पासत. देवाक वळखून घेनात तांचे पासत खऱ्या काळसा मनान बरें करून जिवन खुद जिव्या देवाशी पावूंक तांकां फावो जावं म्हूण मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तुका सदांच उतरेकून सोदूंक आनी तूं मेल्लो म्हणटोच दादोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रुचलें. तुजेर सतमानतल्याच्या बऱ्या कोन्याची साक्षी पळोवन आळकोळी मोदे तुज्या मोगाच्यो खुणा आनी तूं एकूच खरो देव आनी आमच्या मनशा कुळाचो बापूय म्हूण उच्चारून ती संतोसू. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. राजकारभार चलयतल्यां पासत. आमचो देव आनी सोमी सोमेस्तांची खरी स्वतंत्रताय आनी शांती सांबाळूंक सगळ्या राजकारभार चलयतल्यांची काळसा मना आपले कुशे परमणे चलोव म्हूण तांचे पासत मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर मनशाची काळजां आनी सोर लोकांचे ओक तुज्या हातांत आसात. अधिकारान आमचे राजकारभार चलयतल्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. अशें आख्ख्या संवसाराक पोरजांचें सुदारण, शांतीचें थिरासण आनी धर्माची स्वतंत्रताय तुज्या दोयाळपणान मेळूं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. तोरे तोरेच्या वायटांक सांपडलोल्या पासत. प्रितीच्यानो, मनशांची मनां सगळ्या स्वतांतली निवार म्हूण, पिडा काडून उडोय म्हूण, भूक पयस कर म्हूण, कोयद्यांक सुटका दी म्हूण, सांकड्यो आनी बांदपास सोडोय म्हूण, पयणाऱ्यांक वाटेर राख म्हूण, परदेशांक आपापल्या माय देसान परत हाड म्हूण, पिडेस्तांक भलायकी आनी मरणाचे तोणीर आसलोल्यांक स्वर्गा राज्यांत पावय म्हूण सर्व पदवेदार देवा बापा लागीं मागुया. ओगेपणान मागणें करुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, दुखेस्तांची तूं बुजवण, वावरांत कश्टवतल्यांची तूं गोठाय. सोर तराच्या कश्टा विघ्नांनी तुका ओलो मातोल्यांची मागणी तुजेशी पावूं. अशें सगळ्या आपल्या गरजांनी तुजी काकलोच संतोशान ती भोगूंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. बसुया.
दुसरो भाग पवित्र खुर्साची बोजोन. आतां आमी समोरच्या दुसऱ्या भागान भितर सरता. पवित्र खुर्साची बोजोन. खुरीस क्रिस्ती जिविताची खुणा आनी निशाणी. आमच्या सोम्या जेजून खुरीस वेंगयलो, कोश्ट वळवले आनी मरण खुर्सार भोगले आनी सोंसले. सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं खुरीस जावंक पावलो. पवित्र आनी आमच्या क्रिस्ती धर्माचें मजबूत आनी बोलादीक हातियार. आयज ह्या पवित्र खुर्साक मान आनी ताची बोजोन करतना ओगेपणान आनी भक्तीन हे रितीन आमी वांटो घेवन सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर नियाळ करून आमच्या कोश्टांक बापाचें बोल मागून आमचे कोश्ट बापाक वंपुया.
उभी राहूया. हे कुर्साचे लाकूड ताचे संसाराचो सोडवणार उमखोळटा येयात नमस्कार करूया. हे कुर्साचे लाकूड ताचेर संसाराचो सोडवणार उमखोळटा येयात नमस्कार करूया. हे कुर्साचे लाकूड ताचेर संसाराचो सोडवणार उमखोळटा.
नमस्कार करूया. मुगाळ बाबू भयणानो, आतां पवित्र क्रुसाची बुजवण जातली. पयले यादनीक आनी मागीर कॉन्फ्रांस भाव आनी सोसायटी ऑफ सेंट विन्संट द पॉल मांडावळ दाखयतात ते भाशेन आमी हो पवित्र उमो घेवचो. जे आज आमी कितें दान घालता त्यो पवित्र सुवातो सांबाळूंक वेतात.
आमी आतां गायन गावुया. आपटोन सायबा पडला आय एक पान 116 I1 पेज 116.
म्हाका ओळखोदामूर मेगा तुगेलो मोचे काळीज रोळे मोचे काळीज रोळे मोचे काळीज रोळे तू मोजो शिस्त देखून तू मोजो शिस्त देखून सामेल मोच्या
तिसरो भाग कोमिया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आतां आमच्या समारंभाच्या तिसऱ्या भागांत भितर सरता. कोमुनिया. आयज पवित्र मिसाच्या बलिदानाचो समारंभ ना, पूण कालच्या दिसा मिसान संस्कारलेलो उंडो आतां वेदीर हाडटल्या आनी आमी तो भोक्तीन काळजांनी शेवूंक वेतना आमचे कोश्ट ताका भेटोवया. आमच्या कोश्टांक मोगान आनी भियेन आसतना वेंग मारूंक आनी मोगान कोश्टांक फुडो करूंक तोच जेजू आमकां आपले घोटायेन, बोलान आनी शक्तीन बरो म्हूण मागून ताका आमच्या काळजांनी भोक्तीन शेवूंक आयती जावया. परम संस्कार हांगा येता म्हणसर तुमी थकल्यान जाल्यार मातशी बसूंक जाता. बरें, आतां उबी रावया. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें चुकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरविस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान ओतरेकतोले आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्य जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजी जोडटी आनी खास आडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. पळयात, ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शिडयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सगलीं सुभागी. म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
page 59. Ojciec
प्रार्थुया. सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, तुझ्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या भाग्यवत मोरना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कोनवाळायन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. अशें ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजी भक्ती निरंतरी करून आमचें जिवीत आमी जिवं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. बसूया. मोगाळ भाव भयणांनो, शेवटाचो आशिर्वाद जाल्या उपरांत एक प्रार्थना आसा. मागीर आयची रीत सोमता ही सेवाधर्मीक रीत जी जातून आमी वांटो घेवंकूच जाय. पूण आमची आनी एक परंपरीक रीत आसा आनी आमकां ती खूब आपुरबायेची आनी मोगाची. जेजूचें मरण आमी नियाळटाव. आतां थोड्या वेळान आशिर्वादाचें मागणें जाल्या उपरांत इगोजेर वचून आमी जेजूची कूड देंवयतले कुर्सा वेली आनी मागीर भक्तीपणान आनी भावार्थान आमचे वर्सावडीचे निमाण्या शुक्राराचे गूड फ्रायडेचे पुरसांव कोत्तले आमच्या वाड्यांत. हे पुरसांव जाता तेन्ना आमची मागणी, आमची शेजारी, आमचे कोश्ट, असोक भावां भयणां, पिडेंत आसलेलीं भावां भयणां, सिरवी सोदतली, गोंदळाक सापडलोलीं सगल्यांक मनान दवरून तांचे पासत हे प्राचिताच्या मनान आमी पुरसांव करचे. थोडे दिनवास दवरल्यात कित्याक मागीर इस्टराक चड जातात तेच. हे पासत आयज थोडेशेच दिनवास पयली सुवातेर कॉन्फ्रार ह्या भावांक आनी भयणींक, भयणांक घडये ते तितलें काम करूंक दिनात पूण भाव जायते काम करतात. ओके. आनी खरेंच सुरू जाला ते घडये थाण म्हणजे फ्रॉम एश वेनसडे ते आयज पर्यंत खूब वावर तांकां करचो पडला. जावं सांतूस पासून जाताले, पुरसांव गांवांतल्यान पांचवो पास जेजू खांदार खोरीस, मागीर इगोजेंतलो कितलो वावर, वस्तू तो ह्या दवरूंक जाय, आमी सांगता हें जाय म्हूण तें दिवंक जाय. जायतो भार तांणी घेतलेलो आसा. कितें भाशेन तांकां सगल्यांक आमी काळजान तान दिनवासता. तांचो फुडारी राफायल, ताचे बरोबर सगल्यांक वांगड्यांक जो सगलो आदार सहकार तांचो आमकां फावो जाला तांचे पासत आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर आनी तशेंच कॉन्फ्रात भाव कॉन्फ्रात भयणाचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी आशिर्वाद मागता. आमचे दिनवास पॅरीश पास्टरल कावन्सील कसल्योय समारंभण्यो घोड नाडूंक सदांच तांचो आदार आसतात आनी मांडावळ ती करतात. केरीत भाशेन ह्या भावा भयणांक तांच्या कुटुंबाक आमी दिनवासता, आशिर्वाद तांचेर मागता. ह्या दिसांनी चड अदीक करून सोसायटी ऑफ सेंट विन्संट डॉ पॉल हांचो आमकां चड आदार जाय पडलो आनी तांणी आदार दिल्लो. सगल्यांक आमी काळजान तावन दिनवासता. ऑल्टो सर्वस काल आयज आख्या कोरेजमांत फाल्यां सर्वींग करतले. प्रॅक्टिसेक आयल्यात, बरे भाशेन न्हेसल्यातूय आनी सोलेमनिटी दिल्या आमच्या समारंभाक. कितें भाशेन तांच्या वेळा पासत आनी तांकां पाठयलेल्या तांच्या आवय बापाय पासत आमचे दिनवास देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. आमचो खोयर जायती तोकस घेवन ती गायनां बरे भाशेन करूंक आमकां आदार दितात. आनी सांतान आमचो भाव सगळे उमेदीन सगळे वेळार तो आसा. एडोरेशन आसा तो आहा, पुरसांव आसा पुरसांव नाका, मागीर मिसां सांतूस पासूस, सकाळी मीस, सांजे मीस. आयज गरज पडली म्हूण इंग्लीश भाशेन रीत जाल्यार ताकाय आसलोलो वाजोवपाक. म्हणजे खरीत भाशेन आपणाची हो सॅक्रिफायस करून सेवा दिता ताचे बरोबर आनी सगळ्या गावप्यांक वाजोवप्यांक आमी दिनवासता. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. आमची तरणाटी ह्या दिसांनी जायती वावुरल्यात. आयज पर्यंत सकाळी लायव्ह व्यू ऑफ द क्रॉस करता तेन्ना भार घेवन उमेदीन ही कुर्साची वाट तांणी दाखयल्या आनी तांचे बरोबर जायती आमची भावां भयणाय जी यूथ आसनात पूण एप्लिकेशन ते पळोवंक कोणाक पळोवंक जाय जाल्यार पळोवंकूय मेवता. मॅथ्यूवाच्या चॅनलान लिंक धाडलेलो आसा, तें पळोवचें. आनी
केळी भाशेन तांच्या वावराची तोखणाय करता आनी तांच्या वावराची तोखणाय करता आसतना ही कुर्साची वाट अदीक बरी जावंक आमच्या पातकुरान फादर सुकुरान फादर डिकन एस्ट्रोनी सिस्टर एस पी हांच्यांनी फुडाकार घेवन तांकां शिकयल्यांत आनी बरे भाशेन केला चड अदीक वावर पातकुराचो आसा म्हणटू पूण खेरीत भाशेन तरणाट्यांक आमी आमची शाबासकी दिता जायती वेगवेगळी एसोसिएशन आसलेली जांणी वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यात वो कार्यावळींक आदार दिला कुमसारा रेतीर एडोरेशन सांतोस पासूस मिसा वेगवेगळे तरेन जायत्या भावा भयणांनी जेवणाची वेवस्था केल्या आनी दुसरो वावर तांणी बरे भाशेन केला खेरीत भाशेन आमी तांकां दिनवासता तुमी हे फ्लेक्स पोस्टर पळयतात न्हू जायते आसात ते सुमार 20 तरी आसात आनी आमची भयण सविना काब्राल हिणें ते डिझायन केल्यात वेळाची वेळा सारके टायमार दिताले बुधवाराकूच जाय म्हटल्यार म्हणटच शुक्राराचे आयताराचे बुधवाराक पयले धाडून सारकें दाखयताले भाशेन आसा आनी सगळें डिझायनींग केलां वावरूय खूब तो पूण ताणें पयशे घेवंक ना ह्या डिझायनिंगाचे कितें भाशेन आमी हे आमचे भयणीक काळजांत हांव दिनवासता आनी काल जे मेमेंटोज दिल्यात आमी आपोसलांक ते ताणेंच डिझायन केल्यात आनी ताणें भेटयल्यात कितें भाशेन हे आमचे भयणीक आमी दिनवासता देवाचो आशिर्वाद तिचेर तिच्या कुटुंबाचेर मागता फाटल्या दिसांनी आमचो ऑपेरेटर जाल्लो आनी बरे व्यूज आमकां दिल्यात अदी करून पाद्रीन दिले म्हणटच मातशें बरें दिसता कित्याक ते थियोलॉजी पळयतात बिब्लिकल बॅकग्रावंड पळयतात आनी थोडे बरे एक्टर्सूय आसात आनी डिरेक्टर्सूय आसात चडशे आमकां बरे मेळल्यात म्हणजे इम्प्रूव जावंकूच जाय आमी पूण सांगतात त्या प्रमाणें तांकांय समजूंक लोकांकूय समजूंक हे 2 ट्रायल्स कित्याक लागून उनीत तांकां बरें म्हणजे खूब फायद्याचें पडलां आनी आमच्या गांवच्या भावा भयणांनी जामाचेर रावून सकल वाजोवन दुसऱ्यो वस्तू करून जायत्यो वस्तू बेश्टेच बरें जायना ते सगळीं बाराबर एक टीम कशी ती वावुरल्यांत आनी जायत्या जाणांचो सॅक्रिफीस आसा हो तुमचो सॅक्रिफीस आमी मानून घेता तुमचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता एक फामील कशी वावुरल्यांत हें दिश्टी पडटाली when something is seen here and it is good organized systematic not 1 or 2 persons work many hands work ताका लागून तुमचो एक वोट आनी तुमचो हुस्को पळोवन खुशालकाय भोगता कितें भाशेन जायतो दिसपेस जाला आमकां उरला तो म्हणटा आमी भरून काडटले खंयच्यानी आदल्यान ताका आमकां थोडे आयले तातूंतल्यान पूण जायत्या भावा भयणांनी आदार दिल्लो आसा स्क्रीन घातलेली आमी डिजिटल अरावंड 60,000 म्हटलें पूण पयशे घेवंक नात सावंड 2 दीस यूज केला आमी आदल्या दिसा आनी दुसऱ्या दिसांनी व्हडलो सावंड तो आसा ताची कोण बरीच तांणी देंवयल्या उदारपण जायतें दाखयलां वेलंकी केटरर्स जेवणाचे पयशे घेवंक ना जायत्या भावा भयणांनी प्रॅक्टीस चलता तेन्ना आपणाचें दान दिल्लें आसा जावं स्नॅक्सांत दान चायेवत दान तशें सगळें आमी मानून घेता आनी तुमकां दिनवासता तातूंत आमची भावाय भयणां आसली कॅन्टीन चलयताली SFCPची तांकां आमी दिनवासता कितें आमचें दिनवास मॅथ्यू हांगासर मुखार बसलेलो आसा आपले पत्नी बरोबर आमकां कितेंय जाय जाल्यार आमचे पयशे घेना तो सगळें फ्री आतां हे पासून फ्री सकाळची कुर्साची वाट ऑपेरेटा आमी दाखयना कित्याक एक पाट दाखयलो म्हणटच पिड्यार जाता पूण सगळें रेकॉर्ड करून पासून दवरलां सिस्टमॅटीक दवरता आमचे फिरकोजीचो मोग आसा देखून आनी आमचो मोग आसा देखून कितें भशेन मॅथ्यू तुका तुज्या मिसेसीक थँक्यू आनी देव बरें करून देवान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं जायतीं भावां भयणां आदार दितात आमकां पूण अदी करून माटो सावंड दुसऱ्यो वस्तू थऱ्यार पडूंक आमचो एक गांवचो भाव आमकां आदार दिता आतानाजियो मोन्सेरात पयलो तो गांवचो भाव मागीर MLA आनी मागीर मिनिस्टर पूण हांव आयलोल्याक ताचे पयलो दितालो म्हणून हांवें आयकलां पूण फाटीं सरोना फादर सांग तूं कित्याक येयला ऑफिसान सांगल्यार पुरो आसलें पूण खरेंच क्रिसमस युथाचो फंक्शन जालोलें फेत आतां दुडवांचो जायतो आदार दिला कितें भाशेन ताका ताचे पत्नीक जेनिफर मोन्सेरात रोहीत मोन्सेरात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा देवाचो आशिर्वाद आनी बरी भलायकी तांकां मागता जायतीं उरल्यांत तांकां मागीर फाल्यां
उबी रावया. आशीर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात. सर्वेस्परा, पुनर्जीवनपणाच्या बरोवशान तुझ्या पुताच्या मरणाचो उगडास केला, तो तुजे पुर्जेचेर सुबा आशीर्वाद देवं. तिका तुजें बोगसणें फावो जावं, बुजवण लाभूं, तिचो भावार्थ वाडत वचूं आनी ती सासणाचे सुरवणेन थीर जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मुगाळ भाव बिनानो, इतल्यान रीत सोंपता. आमी कुर्साक दिमी मोडून ओगेपणान भायर सरता. म्हणजे आमी घरा वेता आनी जी कोण पुरसांवान वांटो घेतली हांगाच रावता वो इगोर्जेन वेता.
Oh
निरपराधी जेजूचेर पिलात मरणा फॉर्मर मारता आमचे खातीर अनथीक खालतो जेजू मान बागयता जेजू मोगाडा आमच्या जाग्यार तूं आसाय आमची शिक्षा तूं भोगताय आमचो कुरीस तूं घेताय आमच्या मोगान तूं मोरताय दुलो मेंढरो पातका वीण जेजू बाबडो मोरना वेता खांदार कुरीस उबारून खालवाराचो रस्तो दोत्ता खुर्सा बारान आपटोतात खुर्सा पोंदाक जेजू चेपता सोबीत सुंदर मुखामोड फातरांक आडकून जमकी जाता जेजू मोगाडा आमच्या जाग्यार तूं आसाय आमची शिक्षा तूं भोगताय आमचो कुरीस तूं घेताय आमच्या मोगान तूं मोरताय दुखां घडोवन खोतीची आवय रस्त्यार लागीं सोरता पुताक पडोवन प्रितीच्या काडीस तिचें फापसून वेता लोटून लोटून खोर्शेवून जेजू मोदेंच पुरो जाता शिमाव खुरीस उबारतात वस्कोत देव आदार दितात जेजू मोगाडा आमच्या जाग्यार तूं आसाय आमची शिक्षा तूं भोगताय आमचो कुरीस तूं घेताय आमच्या मोगान तूं मोरताय माथयेन थिपयेन बोल्लोले वेरोनिकान जेन्ना पुसले पवित्र देवा मुखामोळा रोगतान तुवाल्यार शापून उरले धमनीर पडटा सोडवणार आनीक एकदां माथी खाता उबो करतात खोथाणी खोटा सगले ओगूच सोंसता जेजू मोगाडा आमच्या जाग्यार तूं आसाय आमची शिक्षा तूं भोगताय आमचो कुरीस तूं घेताय आमच्या मोगान तूं मोरताय दुबड्यांक पातकांक दुखेस्तांक सदांच ताचें काळीज उक्तें बुजवण दिता असोक्तांक आपलेच खोतीन दुखीन मोदें
हेका हिंगा पळय
कोविड देवा कोविड सर्ववेदरा कोविड मानवी आमच्या आणि सौम्या संसाराची कापली कोल राखूया आणि तुझे कागद तुझे तवे नीट मेळ नासलेले दोळ्यांना गाळम शेरगाल आणि तुझी कापlut आमचे थंय चढय जिमिताचे ओढ आड करिनी आम्ही आशा चोरिलांचा पुरवडा विश्वासान तुझे बघू भितर तुझे कमी राजी जाऊन ते वाचतीत आमच्या सुमियाचे चुकीचा बोवी जो तुझ्या त्यांना काळजी येता आणि राजू चलयता स्वतंत्र दर्शन असे जाऊन आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज जमता येवं तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांनी जावं नमान बरे कृपेन बदले सुरेश को तुझ्या कायमचा उत्तरामध्ये सुसतो आणि सदोच्या पूज जेजू Manuel Kurpingurile, Service Polo Chatansa, Uttamade Susudu, Amisadu Sapu Jesu. Manuel Kurpingurile, Service Polo Chatansa, Uttamade Susudu, Amisadu Sapu Jesu. Mima Bapa kani puta kani pubinta kanya. Ukicie mice, poilomice, samicie Christ, tesmacie molen, magne kotana, robot umelo, amcia partapan. Ohon ami beitoitno, sogle advika pasot. Utik maguya papsatacha tesama pasot. जे यात्रिक आपल्या आपोल्या आठवली उद्भवतात तांकां फावो तेंको सांगात आनी दोनी ताच्या समुदायांतल्यान मेलोक मागुया आमच्या बापा सतीच्या तुझें नांव पवित्र तुझ्या राज जमतानो तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपत्र जाय संक्रांती आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची फटकां बगून आणि आमकां कांय पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड मानमरे कृपेमरले परत पोचरायचा असला मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू मागेची मरे देवाची माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मानमरे कृपेमरले परत पोचरायचा असला मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू मागेची मरे देवाची माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मानमरे कृपेमरले परत पोचरायचा असला मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज
आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
Duchesta voi duca muri, utur colta lodia vidi, ubi asli cursa muri, ascasus आणि आकवार बोरीच्या दिसती मुखार अखोट आमी भेटूया सगळ्या दुयेंसां पासत दुयेंत बावयना पावतो इलाज केलो
आनी तांकां कुणीची भलायकी मागतना देवाचो मोग आनी बरेपणा तांणी अणभवूंक सायबीमायची मजूर आनी पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां मेलो म्हूण मागुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझ्या नांव पवित्र जावं, तुझ्या राय जमकांनी तुझे पोटी सदांच जाता चवथी संवसारांत जावं. आमचो दिवपाचो जाय तर जमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आनी आमकां गायने करून नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमंद्राने कागुचे माय तुझे आमचे जिवीत अमृताने भरवसो आमी मोदेशे वेची बाळगा तुका उराव मागता हे दुखाच्या कोणान अस्कार सोडून हृदय करून माई तुका अपराधा आमचे दयाक्षरातीने तुझे कागुची नदराचेर घाल तुका माने गरबे सदांच सांकवार बरे हे पदेचा उपरांत तुझा पू जेजू आमकां दाखय भाग्य देवाचे माये आमचे पालमा क्रिस्ताचे पासल आमकां पावूं जावच्या भूमोगाल माय आमचे ताय दुराव गुरुजा गाजा सदांच तुका भूमोगाल माय आमचे ताय दुराव गुरुजा
गेली आसा त्या फुडें देवाची शांती भोगूं आनी बेगीनूच तेंचो सोपूं तांकां कुर्बान दिवून आनी हे शांतीचे खाली तांकां तांचे बद्दल मागुया. Gloria a तुका इच्छा खालसा जेजूच्या म्हजे गाडी तुझ्या बद्दल जाते लोका खालसा जेजूच्या साधू सोमू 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 लोका खालसा जेजूच्या
गरीबालाची मागूया आणि सुखकार करून त्यांना आधार मागूया. आमच्या बटा सर्वीच्या तुझे नाव पूजिंचा तुझे राज समकायो तुझी कशी सरकार जाता तुझी संस्करण जाव आमचा दिसपद समकारी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या मुक्तीला तुझी आमची पत्रा मुलं आणि आमच्या दोन करून घेऊ नका पण माझ्यातले आमचा निवास समान बरे गुरमीत मुलीने सर्वेच बोध जतायचा उत्तरामध्ये तू सदव आणि सदवचा पोट जेजू बहीण हरे देवाची माये अनाबाच्या अंगाची घरी कोण आता आमच्या मनुष्यावर समान बरे गुरमीत मुलीने सर्वेच बोध जतायचा उत्तरामध्ये तू सदव आणि सदवचा पोट जेजू बहीण हरे देवाची माये अनाबाच्या अंगाची कोण आता आमच्या मनुष्यावर समान बरे गुरमीत मुलीने सर्वेच बोध जतायचा उत्तरामध्ये तू सदव आणि सदवचा पोट
Go that side. Go up that side.